आज आमकां 11:45 पिलेन फायर स्टेशनाचेर कॉल आयले की हांगा मुरुड वाडात कांदोलीम बिचाचेर दोन शेकांक उजो पेटला म्हणून. इमिजिएटली आमी आमची क्वीक रिस्पॉन्स आनी सायड बाय सायड पर्वरी फायर स्टेशनाची गाडी आनी म्हापसा फायर स्टेशनाची गाडी इमिजिएटली आमी टर्न आवट केली. सो जेन्ना आमी ह्या पॉयंटार पावले, ह्या प्लेसीर पावले, तेन्ना पयलें की हांगा गाडी येवपाक खूब डिफिकल्ट आसा. सारके नेरो रोड आनी बिचार हे म्हटल्यार गाडी येवपाकूच जागोच ना. तरी आमी कितें केलें, लोकल्सांचे जे कोण आसले जे आमकां दाखयताले ह्या सायडीन लागीं पावूंक शकता, तेंच्यांनी मागीर पयलें की बॅरिकेड घातलेले भायर जाळ्यांचे, ते आमी हें केले. आनी थंयसल्यान आमच्यो होज होज म्हटल्यार आमी जे आमी तितूंतल्यान उदक हाडटा ती सप्लाय ना म्हटल्यार जवळ जवळ आमी स होज सात होज सोडलेले आसा हांगा. आनी आमी रोखडेच मागीर फायर फायटींग ऑपरेशन स्टार्ट केलें. फायर फायटींग ऑपरेशन स्टार्ट करतना पयलें की हांगासर सिलिंडर एक ब्लास्ट जाल्लो, तो आमकां ओनर ऑफ वन शॅक मिस्टर सांताना तेणी सांगलें. आनी एक LPG सिलिंडर ऑलरेडी थंय आसा. तशेंच मागीर आमी दुसरे शेकान पयले आनी थंय दोन LPG सिलिंडर आसात. इमिजिएटली आमी कुलींग स्टार्ट केलें, ते पयलीं आमी कुलींग कित्याक ते आनी ब्लास्ट जालेले आनी हें नाका म्हणून. सो मागीर आमी पयले तेंकां विचारलें की उजो कित्याक लागला आसतलो कसो पासून. सो वन ऑफ द ओनर म्हणटा की थंयचो लायटीचो पोल आहा तेचो स्पार्क पडून लागला आसतलो. सो इनकेस तो तेजो डावट, पण आमी ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आनी पुलिसेक कित्याक कोणी मुद्दाम घालपाक शकता ते आमी तेंकां लॅटर्स करून तो कसो फायर काडटलो. कितकी शेक जळ्ळ्यान सुद्दां ना? दोन शेक्स कंप्लीट जळ्ळा, कंप्लीट फुल्ली बर्न. अंदाजे कितके लॉस आसतले कितें भितर? अलमोस्ट म्हळ्यार आमी आतां तेंच्या कडेन हे घेता डिटेल्स कितें कितें. तो म्हणटा फर्निचर आसले भितर, मॅट्रेसीस आसले भितर, मागीर रेफ्रिजरेटर्स आसले, मागीर LPG सिलिंडर्स हे सगळे तेजे, आनी तेजो शेकान म्हणजे लिकर आसलो. सो आतां तेजे आमी डिटेल्स घेता तेज्या कडेन. ह्या 5 वर्सांक आमी पळयता कितली दीस शेकां हांगासर पेटोवन गेल्ली आहा. हो BJP सरकार जो आसा आनी तेचे पयलो बीन जो सरकार आसलेलो ताणीन आजून पासून ह्या शेकवाल्यांक कांयच आपलें बेनिफीट दिल्लें ना वो तांकां फेसिलिटी दिल्ली ना. आमी सांगलेलें तेंकां एक हिंगा हायड्रंट फायर हायड्रंट घालची म्हणून, तिवूय ताणीन आयकूंक ना. गेले फावटी आमी पळयलें कितलींच शेकां पेटलेलीं, पूण गोवोरमेंटान फकत आश्वासन दिलां तांकां की तुमकां आमी कॉम्पेन्सेट करतले. पूण आयज पासून खंयच्याच एका शेकवाल्याक ताणीन कॉम्पेन्सेट केल्लो ना. हो सरकार जो आसा फक्त शेकवाल्यांक यूज एंड थ्रो करता. आनी आतां आमी जाणा जशें इलेक्शन लागीं पावलां ते आतां शेकवाल्यांक मेकळावपाक लागतले की हो ही पॉलिसी काडटले तो ही पॉलिसी काडटले आमचे बरोबर यो भोंवपाक हें कर. पूण जे मेजर जो शेकवाल्यांक जो हेल्प करपाक जावो तो आजून पासून मेळूंक ना. आतां आमी पळयता की ह्या 5 वर्सांक आमी कितल्योश्यो तश्यो केशी पळयल्ल्यो आसा की शेकां उलपतच आसा, तांकां उजो लागतच आसा, आनी आमी गोवोरमेंटाक प्रोपोजल दितच आसा, पूण ते म्हाका हांव नको खूंय घालता म्हणून म्हाका दिसता तो काडून आपल्या डस्टबिनान घालता. हेच्या पयलीं बीन दुसरें फ्लडींग जालें, हें जालें, कितलींचशीं आमची शेकवाल्यांची शेकां तितूर बुडोवन गेलीं, नश्ट जालीं, डिस्ट्रॉय जालीं. पूण आजून पासून ह्या शेकवाल्यांक ह्या सरकारान कांय कॉम्पेन्सेट केल्लें ना. हांव मागतां ह्या सरकारा कडेन की हीं जीं आतां शेकां जीं दोन उलपलेलीं आसा तांकां ताणेन आपले ऑन ह्युमेनिटी जरी तर गोवोरमेंटाचे तर्फेन तो जायना जाल्यार एक ह्युमेनिटी ग्रावंड तरी तांकां तेणीन ते कॉम्पेन्सेट करपाचें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकर म्हापशें.